राष्ट्रपतीन घाली नवे राजभवनाची बुन्याद, पोन्ने मोडचे ना, राष्ट्रीय स्मारक म्हूण उरतले, राज्यपालाचें उतर। सोलर पावर उदका सांबाळत नवे राजभवन पर्यावरण फ्रेंडली। बेकायदेशीर जमीन हडप करपाच्या केसीची चवकशी करपाक सरकारान स्थापन केली SIT, SP, DYSP, PI, पुरातत्व खाते आनी रजिस्ट्रार खात्याचे अधिकारी टिमी। केंद्राचो 5G स्पेक्ट्रमाचो पावणेक बावटो, मंत्रिमंडळाचे बसकेत निर्णय, जुलयात पावणी, दूरसंचार कंपन्यांक 20 वर्सां खातीर स्पेक्ट्रम लीज। हिंदुत्ववादी अजेंडा आनी इतिहास संस्कृतीक अजेंडा बीजेपी काँग्रेस आमदारांची गरज ना, मुख्यमंत्री हेड ऑन। गुंतवणूकदारांचो विश्वास हालूंक जायना, ओडीपीचेर मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्य। काश्मीरांतल्यान 370 कलम काडले तरी परिस्थिती बदलूंक ना, युथ फॉर पनून काश्मीराचो अध्यक्ष हिंदू अधिवेशनात। जिहादाक धपको दिना जाल्यार खंय कांयच जावचें ना। गिरेस्त बीपीएल फामिलींनी फुकट 3 सिलिंडरांची स्कीम घेवची न्ही, घेत आनी इन्स्पेक्शना वेळार सांपडत जाल्यार रिकव्हरी, आरडीए मंत्री गोविंदाची शिटकावणी। अटल सेतू जीएसआयडीसी कडेन अभ्यास करता आयआयटी मद्रास, तांचे जाले शिवाय पीडब्ल्यूडी घेवची ना, जुवारी पूल उक्तो जाले शिवाय बोरये पुलाचे रिपेर ना, मंत्री उलयलो। कोंकणी द्वेशी कर्नाटका रक्षण वेदिकावाल्यांचे आनीक एक कर्म, कारवारा दिशा दर्शकावेल्या कोंकणी उतरांचेर फासले काळे, पालिका आयुक्ता आड घोशणा। नॅशनल हेराल्ड केसीत राहुल गांधीक सेगीत तिसऱ्या दिसा ईडीन उजरायलो, काँग्रेस कार्यकर्त्यांचेर केल्ले कारवायेचो गोंयांतूय निशेध, आज राजभवना भायर निशेध सभा। चांद्रा रेल रोको प्रकरणात आरोप आशिल्ल्या 4 एक्टिविस्टांचेर चार्जशीट, केस दवरल्या 15 जुलयाक, सरकार गोंयकारां खातीर काय कोल कॉर्पोरेशनाक वावुरता म्हूण एक्टिविस्टांचो प्रश्न। गोंयांत मोबायल लॅपटॉप चोरी करपी टोळयेक कारवार पुलिसांनी केले अटक, चोरी केल्ले 14 मोबायल जप्त, लॅपटॉप मुद्देमाल जप्त। गोंयच्यान कारवार अंकोला बेकायदेशीर व्हेल्लो सोरो जप्त, पुलिसांनी 21,000 रुपयांचो सोरो केलो जप्त, 2 जाणांक घेतला ताब्यात। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे दिल्लीत मेळ्ळो घरमंत्री अमित शाह, अध्यक्ष जे पी नड्डा, गोंयच्या उदरगती खातीर काम करतलो म्हूण विश्वजीताचें अमित शाहक आश्वासन। वेर्ना फेटल एक्सिडंट, कर्नाटकाचो विठोबा मालकार आगताक सोंपलो, बायक चलोवपी स्वप्नील सोलेकार जखमी। कदंबा दर वर्सा कोट्यांनी लॉसांत, सर्विसूय बाबत, नव्यो इलेक्ट्रीक बसी बंद पडटा, आनीक 500 बसी कित्याक, आपाचो पंचनामो, कदंबाचो अध्यक्ष म्हणटा बसींची शॉर्टेज। शरद पवार राष्ट्रपतीच्या रेसींतल्यान कडेक, तिसऱ्या आघाडीचे विरोधक राष्ट्रपती पदा खातीर उमेदवार घालपाचेर ठाम, फुडल्या सप्तकांत उमेदवारा विशीं निर्णय। लष्कर ए तैयबाच्या आतंकवाद्याक जम्मू आनी काश्मीराच्या शोपियानात सुरक्षा दळांनी चकमकीत मारलो, बँक मॅनेजराच्या हत्येत आशिल्लो हात। सिंगर सिद्धू मुसेवालाच्या हत्येचे केसीत गँगस्टर लॉरेन्स बिश्नोयाक 22 जून मेरेन पुलीस कस्टडी। मार्केट पॉझिटिव्हार उक्तें, सेन्सेक्स पावलो 53,000 वयर, निफ्टी 15,000 मायज। बीजेपीचे पडेल आमदार संघटनेचेर आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार राज्य उपाध्यक्ष. मांद्रेचो दयानंद सोपटे, साळगांवचो जय साळगांवकार प्रदेश बीजेपीचे सचिव.